Come and go with me, oh my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me, to my Father's house, where the joy, joy, joy. Jesus is the way to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Jesus is the way to my Father's house, where the joy, joy, joy. Jesus is the light in my Father's house, my Father's house, in my Father's house. Jesus is the light in my Father's house, where the joy, joy, joy. Sugli po siya. Sugli ubi raw ya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. पुनर्जीवनपण भावार दवरतल्यांक म्हज्या भावा भयणीनो, जिवीत आनी मरण देवाच्या हातांत आसा. मानेस्त पाद्री जुआंव कामिलाओ फेर्नांडीस, जाका जायते जाण फादर चेसी म्हूण वळखताले, हे संवसारांतली यात्रा सोंपून सर्गीच्या यात्रेक लागलो. हाचो जल्म सप्टेंबराचे 26 1940 ह्या तारखेर जाल्लो. निकलाव आनी कातारिनाचो हो व्हडलो पूत जावन आसलो. जल्मतोच तो दुवेत जालो म्हूण गुमतोच ताचे आवयन ताका घरांतूच बावतिजमाचो साक्रामेंत दिलो, पूण देवाची येवजण वेगळीच आसली. याज्ञिकपणाची शिकवण करून पाद्री जुआंव कामिलो पिलारचे मिशनरी संस्थेन भितर सरता. डिसेंबराचे 23 1967 वर्सा फोंड्याचे काम सायबिणीचे कॉपेलांत भोव मानेस्त राहुल गोन्साल्वीस गोंयच्या पाप बिस्म साहेबाच्या हातांत याज्ञिकाची संस्कारणी घेता. 54 वर्सांचे याज्ञिकी जिवीत देवाचे कृपेन सारून पाद्री जुआंव कामील आपल्या आपोवण्यांक थीर रावता. याज्ञी जातोच पिलार संस्थेच्या नागपूरच्या आकारण्याच्या घरांत तशेंच पोर्ट ब्लेर अंदमानच्या मिसामांत तो वावुरलो.
मागीर तो गोंयच्या डायसिजनान भितर सरता आनी आज बिस्पाच्या घरांत वावुरता. एक गोवली कसो तोर्मास, बिचोलीम, शराव, सांताक्रूज, सांतिस्तेव, सांतिनीज आनी नागवा सालसेट ह्या गांवांनी विगार कसो वावुरलो. आपणी निमणी वर्सां पाद्री जुवांव कामिनान आपल्या घरा आपल्या कुटुंबा सांगाती सारली. सान जुजे वाजाची आनी पाद आग्नेलाचे देवस्थान ताका ताणें व्हडा उमेदीन हे फोंड्याच्या शारांत व्हडा परेन केलें. गरीब लोकांचो ताका व्हड हुस्को आसलो. एक संपूर्ण देवाच्या आशिर्वादान 81 वर्सांची लांब आऊक ताका फावो जाली आनी पिलार सायबिणीच्या फेस्ता ओतुंबराचे 12 2021 वर्सा तो बापाच्या आधीन जालो. आयज आमकां दूख भोगला जायत, पूण पाद्री जुवांव कामील हाच्या हे फळावून जिवितान पळोवन आमकां संतोष भोगता. एक बरो गोवली कसो, एक पूत, एक भाव, एक माम वो तितीव कसो ताणें आमच्या जिवितान बरो मोगाळ उगडास गोडीत तो जियेलो. आयज हे पवित्र मिसाचे भेटीन आमी पाद्री जुवांव कामील फेर्नांदीस हाच्या देण्या खातीर दिनवासी मनान भागी जावया. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, कसल्या भावनांनी बरोवन आमी फादर जॉन कामील ह्या आमच्या याज्ञीक बाबाक निमाणो आदेवस करूंक हांगासर एकठांय जाल्या ते आमकां आतांच उगडास केला. पोरच्या दिसा सुर्गींच्या बापान ताका आपणास चडशीं आपोवन ताणें आपली 81 वर्सांची जिविताची यात्रा सोंपयली. ह्या 81 जिविताच्या यात्रेंतली 54 वर्सां ताणें याज्ञिकी म्हूण अर्पण चलयलें. 12 वर्सां पिलारचे संस्थेन मिस्योनार कसो वावुरलो जाल्यार 42 वर्सां आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतान वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर जांची नांवां आमी आतांच आयकल्यान ज्या फिरगोजांनी जॉन कामिलान गोवळीक मुणयारपण चलयलें थंय ताणें मोगान लोकांची सेवा चाकरी केली. ल्हान उतराचो शांत स्वभावाचो उर्बेन पोरजे खातीर ताणें आपलें जिवीत खोर्शिलें. तर ह्या वेळार फादर जॉन कामिलाच्या देण्या खातीर आनी ताणें मोगान केल्ले याज्ञिकी आनी गोवळीक सेवे खातीर बापाक दिन वासुया. आमी सगळे ओस्कोत जॉन कामिलाकूय घोडे कसली ना कसली असोक्तायेची सावळी आसतली, पूण आमचो सर्गींचो बाप काकळुतीन कोनवळायेन बोल्लोलो. ह्या आमच्या सर्गींच्या बापान जॉन कामिलाक ताच्यो सगल्यो असोक्तायो भोगसून जेसून आमच्या श्रेश्ठ गोवळ्यान जोडलेले सासणीक मोहिमेन ताका भरचो म्हणून मागतना दुकान बुडलेले ताचे फामिली खातीर आमी मागुया. सगल्या ताच्या घरच्यां खातीर querido भाशेन ताचो भाव आंतोन जुलियो, भयण रोजा मारिया, ताची सगळीं भाची, नेव्यूज, निसस, ताची फामील जाणी निमाण्या वर्सांनी ताची निगा घेतली. हें फादर जॉन कामिलाचें मरण क्रिस्ती बाबार्थाच्या आनी बोरवांशाच्या भावनांनी भरून ताचे फामिलीन आनी ताच्या मरणान दुखी जाल्ल्या सगल्यांनी मानून घेवंक देवाचे कृपेचें बोळ ताच्या कुटुंबाक आमी मागुया. आनी हे बाबार्थाचे समोरमणेक तयार जावंक आमी सगळीं देवा मुखार पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध,
o moso prad, o moso bodo prad. या पसोत भाग्यवान सदां सांकवार मारियेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Pratuja Sorvespora João Camilo तुझ्या चाकरा याज्ञिका पासोत आमी तुझे मुखार घालतां ती मागणी कोणवालायेन आयकून घे. तुझ्या नांवांचे मोहिमेक ताणें ह्या संवसारान तुझ्या भावार्थ्यांची चाकरी केली. तर आतां तुझ्या भोगता मोदें ताका आपल्या मुणयारपणाचें इनाम दी म्हूण आमी खालतेपणी मागतां. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रामाणीक मनशांचे ओतमे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रामाणीक मनशां गेलीं तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशीं समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोगड सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवश्यान बोरल्यान तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासता तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळींच परजळीत जातलीं. उशेलांतल्या किटां पोरी ती धांवतलीं. ती राष्ट्रांची नीत करतलीं.
आनी पोरजांचेर राजवट चलयतली आनी सोर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पात येतात ती हें सोत समजतली. ताका विस्वाशी ती ताचे सोवें मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें देवाची देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बऱ्या मनशाची सोडवो सोर्वेस्पोराच्या हातांत आसा. जाऊया. बऱ्या मनशाची सोडवो सोर्वेस्पोराच्या हातांत आसा. सोर्वेस्पूर कोनवाळू आनी माये मोगाचो ताचो राग सोटकून पेटोना. ताची काळी काकुटी सोथेवो आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कासलायना. आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते फारीकपण मागिना. बऱ्या मनशाची सोडवो सोर्वेस्पोराच्या हातांत आसा. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोनवाळायन वागयता तसो सोर्वेस्पोर आपली भोक्ती करतल्यांची दया दवरता. आमकां कित्याची रोसल्यान तें तो बेस बरो जाणा. आमी फकत धूळ माती म्हूण तो ताका उगडास आसा. बऱ्या मनशाची सोडवो सोर्वेस्पोराच्या हातांत आसा. मनशाचे दीस तोंडा सारखे शेतांतल्या फुलां वरी तो फुलता. वारें आयलें आनी तो बाबडो उबोन गेलो. जंय आसलो थंय आनीक दिश्टी पडना. बऱ्या मनशाची सोडवो सोर्वेस्पोराच्या हातांत आसा. शुभ वर्तमान आयकूंक सगळीं उबीं रावन खुशालकायेचे उद्गार गावया. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू वाटानी जीवितू जीविताची वाटे राखांगा. जेजू स्वतानी रस्तो तू स्वताच्या रस्त्यार रामकांता. Hallelujah, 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 Hallelujah. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंव परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोव्या. आपले दोळे स्वर्गार लावन जेजून म्हणलें, बापा, जंय हांव आसां थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण तुजी खोशी.
आनी अशी तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा तांणी पळोवची, कित्याक संवसार रचचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका ओळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी वळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवांची ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. ए पोरी, तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सोवें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या पवित्र शब्दांत एक उतर म्हज्या कानार सादता. प्रमाणीक. हें उतर शुभ वर्तमानांत जायते फावटी येता. तो प्रमाणीक मनीस. प्रमाणीक इंग्लीश भाशेन आमी रायचियस म्हणटा. हाचो अर्थ कितें? जो मनीस देवाच्या उल्याक आयकता, देवाचो ताळो आयकता आनी देवाच्या उल्या प्रमाणे आपलें जिवीत चलयता, ताका आमी प्रमाणीक मनीस म्हणटा. पवित्र पुस्तकांत कितलेच मनीस प्रमाणीक म्हणटा आमी. आब्राम, इजाक, जाकोब, जुजे, जाचें वर्स आमी ह्या वर्साक समोर उमता. आनी ही आमची जिविताची चाल, प्रमाणीक जावची चाल. आयज जेन्ना आमी आमच्या जेसीक, आमी तांकां पिलार जॉन कामील म्हणटाले, मागीर दियोसेसीन तो जेसी जालो, आमी ताका जॉन कामील म्हणटाले. ताचें जिवीत हांवें पळयल्यार आनी जशे परी आमचे भयणीन वाचलां, आमी हें उतर ताका लागू करूं येता. प्रमाणीक. हांव 10-11 वर्सां आसतना पिलार गेल्लो तेन्ना तो म्हजो प्रेफेत आसलो. तितलोच उगडास आसा म्हाका. मागीर म्हाका चड मेळोंक ना तो. उपरांत तो आमचे नागपूर आखारणेच्या घरांत परत आमचो प्रेफेत आसलो. आनी मागीर तो अंदमान गेलो मिस्योनार कसो. पूण ताच्या जिवितांत देवाचो उलो सदांच ताणें आयकलो. ल्हानूच आसतना ते आमचे भयणीन सांगलां तो ताका बावतिजम घराच दिलो म्हण. पूण देवाची येवजण आसली ताका. पूण देवाची येवजण ताणें आयकली आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे शिस्तपणी, मधूर उतरांनी. हांव जाणा तो केन्नाच बोबाट मारिनासलो. आमकां कितेंय सांगपाचें आसा तें एकदम मधूर उतरांनी सांगतालो. चड आयकोंक येनासलें. आपल्या जिवितांत जेन्ना देवान ताका आपयलो, देवाच्या फाटल्यान गेलो, मिस्योनार संस्थेन गेलो. आमचे गोंयचे फिरगोजेन कितल्याच फिरगोजेनी ताणें काम केलें. भावानो आनी भयणीनो, क्रिस्ती जिवीत एक प्रमाणीक जिवीत. आमच्या आंकवार मारयेन म्हणलें, जावं म्हजें ताई तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी तशे प्रमाणे ती चल्ली. आमी तांकां भाग्यवंत म्हणटा. ही आमचें आपोवणें. आयज जर आमचो फादर जेसी आमचे मदें ना, ही चाल तो चल्लो, प्रमाणीक जिविताची चाल चल्लो. आनी हें आमकां एक उदाहरण, आमकां एक एग्जाम्पल सदांच आमच्या जिवितांत चलोवंक. आयज आमी मिसाक आयल्या तर हें मीस आमकां देवाचें उतर आमच्या जिवितांत कसली चाल दाखयता तें सदांच दाखयता. हें आमी आयकुचें आनी ते चाली प्रमाणे आमी चलचें. प्रमाणीक मनशांक देवाच्या गोपान जागो आसा. पयलें वाचपूय तें सांगता आनी जेजू आमकां सांगता, जांकां हांवें विंचल्यांत ती म्हजेशी येतलीं. आयज आमकां खात्री आसा, आमचो फादर जेसी देवाच्या गोपान आसा. देवाच्या उल्या प्रमाणे तो चल्लो. देवाच्या शब्दा प्रमाणे ताणें सगळ्यांक देवाचें उतर परगटलें. आपल्या जिवितांत
देवाचो मार्ग दुसऱ्यांक दाखयलो. जरी आमकां खात्री आसा देवाच्या कोपान तो आसा म्हणून, तो आमकां एक नमुनो, एक उदाहरण, एक एग्जाम्पल आमच्याय जिवितांत दर दिसा देव आमकां कितें सांगता, देवाचो मार्ग आमकां खंयचो हें आमच्या मनान दवरून आमचें जिवीत तेच भाशेन प्रमाणीकपणान शाळती पावोवंक. हें मनान घेवन ही मिसाची भेट आमी फुडें व्हरूया. सगळीं उबी रावुया. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर जिवें आनी शक्तिवंत. देवाच्या उतराचो संदेश घेवन आमचो भावार्थ अदीक जिवो जाला. तर ह्याच भावार्थाच्या भावनांनी भरून आमची थोडी मागणी ह्या वेळार विस्वासान आनी खालतिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब, फिलीप नेरी आमचो बिस्म साहेब, यादनीक भाव आनी म्हत्वाची भाव भयणां, आमकां देवाची वळख दिवंक जायतीं वावुरतात. तीं सदां काल सगल्या वायटांतलीं सुरक्षीत उरूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमचे होईन आयकून घे. बरो गवळी जावन जेजूच्या एकचारान रावन फादर जॉ कामिलान पवित्र सोबेचो वावर फुडें व्हेलो. ताच्या बऱ्या वावराचो फळ तो देवाक रूप रूप पळोवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां होईन आयकून घे. फादर जॉ कामिलाच्या मरणा वरवीं पवित्र सोबेन ताच्या कुटुंबान तशेंच आमच्या गांवांत दूख आयल्या. एक गवळी आमकां ना जाला, पूण ताणें दिल्ली जानवाय आमी वेव्हारांत घालून ताजें बरेपणां जिवी दवरूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां होईन आयकून घे. फादर जॉ कामिलाचो आवय बापूय आनी भयणी तशींच साबार लागशिल्लीं भाव भयणां जेजूच्या जिवनपणाचेर विस्वास दवरून बापा आदीन जाल्यांत. सगल्यांक सोर्गीचें राज फावो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां होईन आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्यान जायते आमकां जोडेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेल्या सगल्या उंड्यांचेर, सगल्या हुस्क्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खोशी जाल्यार बापा तुज्या भोलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयारीची वेळा गीत गावया. गायनाचो अंक C21. कितें गाताय त्या उण्याक, कितें गाताय ते कालसी, यादीक बाबाच्या हाताक. कितें
घालताय त्या उण्याक कितें घालताय ते कासी यादीक बाबाच्या हाताक कितें वेदी दवरता म्हजो आत्मा आनीकू म्हजें काळीज आनी मोग म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जिणकार मोशा बावां भयणीनो हें मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. Kaklut sara deva, João Camilo आमच्या याज्ञिक बाबा पासत भेटयलेले हें तुज्या सेवकांचें बलिदान मानून घे. तुजे पवित्र सोबेन ताणें हेंच बलिदान भोगतीन समोर पिल्लें. तर ताचे वरवीं ताका आतां सोर पातकांचें बोगसणें मेळूं म्हूण आमी विनम्र काळजान मागतांव. तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतपण. ताचे उदेशीं देवदूत तुका पोरणिपात करतात आनी तुजे मुखार सासणांच्या सासणांक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात Bavartaco gut porgotuja. Sumiaci sumami wondokata. Ani kalsi klei pieta. Tikli poki tu voi bovarius Ami tuji poron porgota. बापा जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेश्वरा आखे परी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्मा आनी सगळ्या योधनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जन्मपणाचो बोरस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बा भयणीची काकूत कर सर्वेस्वरा च्या चाकरा फादर जुआ कामिलाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण व्हेले जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर तो मेलो तसोच ताच्या बरोबर तो पुनर्जन्म जावं पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती भाग्योन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोशा बाबा भयणीनो प्रामाणीकपणी जियोंक वावुरलेल्या आमच्या याज्ञीक बाबाक फादर जोआंव कामिलाक सासणाच्या जिविताची मोसोरी मागतना आमी आमची संवसारांतली यात्रा करतना देवाच्यो येवजण्यो आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी बावडताच्या सुसवाडान आमचीं पावलां प्रामाणीकपणाच्या रस्त्यार आमी मारूंक बापाचे कृपेचें बोळ आमकांय मागुया आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोर्वेस्पोरा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजपुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची आसना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवोत चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ई देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली पवित्र कुमियाची मांडवल हे तोरेन आसतली जे स्वाते तुमी आसात तेच स्वाते तुमी आसपाचे आमचे याज्ञिक भाव दोन्ही वाटेन येतले उजवे आनी दावे वाटेन तर मागतो जे स्वातेर आसात तेच स्वातेर तुमी रावपाचे देव बरें करूं
Porto amka kurpi Satu ikon kaba Sasna sukti sorga प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, जुआंव कामिलो आमच्या याज्ञिक भावान तुझे पवित्र सोबेन विस्वाशीपणान तुझी चाकरी करून सुर्गीच्या जेवणान तुझ्या भुरग्यांक पोसली. ह्या ताच्या मोगान केल्ल्या मुणयारपणा पासत तुका दिन वासून स्वर्गार तुझे मुखामोल रूप रूप पळोवंक ताका फावो कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बसूया. A life beautifully lived will be remembered beautifully. अशें काल एक म्हाका खंय तरी बरयलेलें इंटरनेटाचेर मेवलें. आज पयले सुवातेर आमचे फामिलीच्या नांवान हांव दिनवासतां सर्गीच्या बापाक आनी पवित्र त्रित्वेक. ताणें आमकां आमचे फामिलीक एक याज्ञीक फादराच्या रुपान फावो केलो देखून. ह्या ताच्या याज्ञीकपणांतल्यान जायत्या जाणांक बरेपण फावो जालें. घरच्यांक तशेंच तो जंय जंय वावुरलो ताका कोण कोण भेटले ताच्या जिवितान तांच्या जिवितान ताणें जायतें बरेपण हाडलें. आनी हाची खात्री हांव जाणां आमचो काजन आग्नेल आनी हांव आमी ताका दोगूय अदीक लागीं आसलेत. आनी तो जायतो वावुरतालो फामिली खातीर, जावं शिकपाक जावं कसली बूद दितलो जाल्यार. जेन्ना तो पिलारचे संस्थेंतलो भायर सरून गोंयचे डियोसेसींत भितर सरलो, काल म्हाका फादर आनंद गामा हाणें फोन केलो आनी हांव नोको आसलो तो फादर पायस हाचो नेव्यू म्हूण. जेन्ना तो सेमिनारिस्ट कसो आसलो ताणें म्हाका याद दिली
दिवसेजीन जेन्ना तो पिलारच्या मिसांनी वावुरतालो ताणें पेडणे एमिशन हातूंत तो भितर सरलो तेन्नाचे आमचे बिशप साहेब राहुल गोन्साल्वीस हाणें ताका दिवसेजीन भितर घेतलो रोखडोच आनी तोर्मास हे फिरगोजेन ताची पयली नेमणूक जाली आमचे दिवसेजीन आनी ही फिरगोज ताच्या मोगाची आसली. वर्साच्या वर्सा तो म्हाका थंय फेस्ताक व्हरोंक आपल्याक व्हरोंक लायतालो. फाटलीं 3 वर्सां जालीं तो निमणो त्या फेस्ताक सासेबस्त्यांच्या जानेरान त्या लोकांचो ताका केरीत मोग आसलो. ही ताची पयली फिरगोज. हांव नको आयज कोण आसत जाल्यार तोर्मासान पूण ताका लोक थंय भरपूर मानताले. त्या उपरांत जायत्या फिरगोजांनी ताणें वावर केलो आनी तोर्मासान आसतना ताची दियाबेत वाडोवन जेन्ना 1 म्हयनो तो घरा उरलो मागीर बिशप साहेबान ताका नोटरी म्हण आपल्या बिशपाच्या घरांत ताची निवडणूक जाली. मागीर चोडणा बिचोले सांताक्रूज सांतिस्तेवा सांतिनेज नागवा वेर्ना तेच परी रोजरी कॉपेल तेन्ना कारांत जाले आतां फिरगोज जाल्या थंय ताणें वावर केला. ताका 5 आग्नेलाचे आनी 5 जेवाजाचे व्हड देवस्थान असलें तशेंच सायबीण आनी जंय जंय तो वता तो थंय 5 आग्नेलाक आनी 5 जेवाजाचे देवस्थान शिपडांक वावुरतालो. जेन्ना हांव आग्नेल आश्रमांत भितर सरलो तो खूब खोशी जालो आनी आसगांव हो 5 आग्नेलाची आतां थंय कॉलेज आसा 18 वर्सां ते कोर्टान आसलें तो दिसपट्टी मागतालो. 5 आग्नेलाचो ताका खूब मोग. ती संस्था आयज थंय आग्नेल आश्रमाचो एक ब्रांच आसा. आमी केरीतपणी दिनवासता फाटलीं 40 वर्सां ताची दियाबेतीन ताणें सारली आनी ह्या ताच्या दुयेंतान जायत्या दोतोरांनी ताका आदार केला. आमी पयले सुवातेर दिनवासता आमचे दोतोर विल्सन पुणेच्या निमण्या वेळार तो पावलो. जेन्ना दोतोर मोहनदास आपल्या गांवाघरा गेला ताणें ताका तो सदांच येवन ताची परामर्श करतालो. तशेंच दोतोर अमोल मालदार आनी स्टाफ ऑफ मानिपाल हॉस्पिटल डॉक्टर रुफिनो मोंतेर जायतो तेंप ताच्या हातांत तो आसलो. डॉक्टर दुबाशी दोतोर सिल्वा डेंटिस्ट ताचो इश्ट तशेंच कांदोलीचे आमचे दोतोर रोशन नाजरेत आनी दोतोर झे मोंतेर हांकां आमचे दिनवास. जेन्ना क्लर्जीक होमान तो दुयेंत पडलो तेन्ना कोविडाची पयली वेव सुरू जाल्ली आनी ताका हॉस्पिटलांत दवरचो पडलो तेन्ना हांवें बोसी हॉस्पिटल कांदोली हाचे सुपिरियराक उलो केलो आनी ती भियेली पयली तरी पूण ताका ताजो परामर्श केलो. तो 8 दीस थंय उरलो. आमचे दिनवास बोसी हॉस्पिटलाचे सुपिरियराक आनी सिस्टरीक मोगाल्या इश्टांनी ताका कांदोली जो म्हाजो शापाय आसलो ताचो अंकल ताका खूब मोग ताचो आनी जेन्ना 2 वर्सां तो कांदोली उरलो पयले फावट तो बरो आसलो चलतो भोंवतालो आनी आमचे बरोबर तो रावतालो. हांव केरीत भाशेन दिनवासता म्हजी पोतीन आयरीन आनी ताका जायतो आदार दिलो. त्या उपरांत परत तो आनीक दुयेंत जालो आनी तेन्ना हाजो नेव्यू वाल्मिकी हाणें म्हटलें ताका परत कांदोली हाडया आनी ताणें ताचो परामर्श केलो. हॉस्पिटलांत पडला जाल्यार तो वाल्मिकी थंय रावतालो. तसोच आतां फॅमिलीचे वतीन हांव दिनवासता कित्याक एका दुयेंत मनशाची परामर्श करूंक भोव अवघड. म्हजी भयण आनी ताची उणी आना ताका आमी शाना म्हणटात ताचे नेव्यू निलेश आनी जयेश ह्या दिसांनी निमाण्या दिसांनी ताणें भरपूर त्रास काडला आनी तांच्यो पत्नी तांकांय हांव दिनवासता. कांय इश्ट जे आमचे ताच्या बरोबर हॉस्पिटलांत आमचे केरीत इश्ट
रावताले ताका पावल्यात. ग्रेग सर्गे सावियो, म्हजो इश्ट योझेफ, अनुप, राजेश, आनंद, मायकल, एशली हे कशे ना कशे ताका पावल्ले आसात. जेन्ना तो क्लर्जी होमान आसलो आमच्यान विसरूंक जायना लुसियो, जो थंय ताची बरी परामर्श करतालो. तेच परी फादर लॅनी आसा हांगा वडील, ताकाय आमचे दिनवास. इंजिनियर पॉल सांताक्रूज, मागालॅन्स, सांत इस्तेवा, जायम आफॉन्स प्रिंसिपल आनी सर्गे सान फ्रांसीस रिबेरो जुयेले. जंय जंय तो वावुरलो ताचे बरोबर जायते फावट ताका पातकूर कशे मेवले. आनी आयज आमचे मदें दोग पातकूर आसात ताचे, फादर एंड्रू मास्कारेनस आनी फादर एंड्रू पेरेरा. फादर एंड्रू पेरेरा ताचो चड मोगाचो पातकूर. तांची इश्टागत गांवांत लेगून तांकां पाय आनी पूत अशे पासरताले. फादर फ्रांसीस आसा शिरोडा, तो ऑन द स्टाफ जेन्ना वावुरतालो तेन्ना फादर फ्रांसीस आशिल्लो तो आसलो. आमचे खेरीत दिनवास आमचे आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रांव, तेजोरूय काल फादर सोंपला तेन्ना कारवार आसले. ताणें सांगलें आपूण येता, आपूण येतलोच ताचें मन ना. आनी फादर तोणीन ताचे लागीं उलोवन आयज ते आमचे मदें आसात. हांव तुमकां दिनवासतां. जायते फावट तूं ताचे खबरेक येयलाय, फोनार खबर घेतल्याय, मॅसेज धाडून मेवता तेन्ना तितले फावटी खबर मेवल्या आनी आमकां कसलोय आदार जाय पडला तेन्ना शब तुवें आमकां रोखडोच आदार दिला. देव बरें करूंक. तशेंच आमचे दिनवास आमचे आदले बिशप एमेरिटस बिशप राहुल गोन्साल्वीस, हेय तशे बरे इश्ट आसले. बिशप ऑल्विन सिंधुदुर्गचो, जाणें काल आमकां फोन करून आपली उजवण पाठयली, तेवूय ताचे इश्ट. पिलार संस्थेचे वडील फादर सेबी आयज आमचे मदें आसा. फादर मॅथ्यू आसा गोंयचे रिजनल, आनी जायते पिलारचे पाद्री आसात. पिलारचो ताका जायतो मोग आसलो आनी आयज ताच्याच मोगा खातीर तुमी आयज हांगा आसा. आमचे दिनवास आमचे विगा जनरल फादर रेमोदियस हाकाय, फादर रोमियो आसा ताकाय आमचे दिनवास. फादर फेलिक्स सदांच ताजे खबरेक येतालो, ताची खबर घेतालो. फादर तुकाय देव बरें करूंक म्हणटा. आमच्यो माद्री भयणी आसा सिस्टर ब्लॉसम, ताची नीस आनी तांचे वारदीर भयणी आसा तांकांय आमचे खेरीत दिनवास. फादर सांतुन्नीन जो ताचो क्लासमेट आसा मुंबय आसा, काल ताणें फोन करून तोवूय जेन्ना गोंय येतालो तेन्ना ताचे खबरेक येतालो. खेरीत दिनवास आमच्या पादविकाराक फादर तोणीक. पर जेन्ना म्हाका फोन येयलो भयणीचो तो बरो ना म्हूण, हांवें फादराक फोन केलो आनी फादर सोमतोच उठोन घरा कडेन गेलो. दोतोर येवसर रावन, फादर तुका आमचे खेरीत दिनवास. जायत्यो सगल्यो सवलत्यो आयज तुमी पळयता हांगा त्यो फादरान पोरशी आपणे आपल्या हेच्या खाल केल्ल्यो आसा. तशेंच आमचे दिनवास आयच्या गायन मंडळाक किस्तोर आनी ताच्या वांगड्यांक. CCR TV जाणें आयज हे मिसाचें बलिदान लायव्ह टॅलिकास्ट करून लोकांक जे ताचे लागशिल्ले आसले तांकां ही सवलत फावो केली, देखून आमचे दिनवास. शिवानंद सावंत हाणें आमकां जायतो आदार दिल्लो आसा. सफाई करून गरजेचो, देखून फादराच्या नांवान ताका दिनवासता. डॉक्टर केतन भाटीकर हाणें फादराक एम्ब्युलन्स हर्स वॅन हाणें फावो केल्या, त्या खातीर आमचे दिनवास ताका. आयज तुमी तुमचो मोग आनी मोयपास दाखोवंक फादराक आयज आमची गोंयची फामील शेजार शेजाऱ्यां ह्या मिसा बलिदानांत तुमी वांटो घेतला आनी फादरा खातीर मागलां. तुमकांय आमचे खेरीत दिनवास. आनी कोणाकूय विसरला जाल्यार हांव माफी मागतां. आनीक फावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.
एकूच उपकार मागता जेन्ना सिमेत्रेन मरण मातयेक लायले उपरांत कोणेच सगळ्यांच्या सेफ्टी खातीर फॅमिलीक पर्सनली वीश करचे न्हय लोक कोण आसा जाता जाल्यार पयस रावन वीश करूंक आमची तुमकां विनंती. मोगाच्या बाब भयणीनो फकत 2 उतरां तुमकां सांगता. पयले सुवातेर आमच्या सगळीच्या बापाक अर्घ दिता दिन वाजता हे आमच्या भावा फादर जुआ कामिलो पासत. एक देवाचें देणें आसलो तो आमकां म्हणल्यार फोंडेच्या फिरगोसकारांक. तो रिटायर जाल्या उपरांत जायतो वेळ आमच्या मदें सारलो आनी आमकां जायतो आदार दिलो. कसली आखाणी आसूं जाल्यार आमच्या कॉन्फ्रेराची वा आमच्या भुरग्यांच्यो कितेंय आसल्यार तो सदांच तयार आसलो. जे भाशेन जॉयन सांगला 2 वस्तू आमच्या मदें तो वाडयत सोडत आसलो. एक म्हटल्यार सांज जे वाजाचे देवासांव ताका आल्तराचो मान मेळचे पयलें तो जायतो हांगा वावुरतालो, मागणेय करतालो आनी आतां पर्यंत वावुरतालो. मान येवन पाद आग्नेला पासत ताकाय बेगीनूच सुरीचो मान मेळोवंक. ह्या आमच्या भावा खातीर खिरीतपणी ताणें म्हाका जायतो आदार दिला एक पादिकार कसो. देवान ताचेर ताका सुगीचो इनाम फाव कर म्हूण आमी मागुया. तशेंच ताची निमाणी उतरां जेन्ना हांव ताका स्वता सोलांक गेलोलो मागण्यांत दवरुया. ही ताची निमाणी उतरां आसली आनी ताका आमी मागण्यांत दवरुया. तशेंच खात्री दवरुया तोय आमकां मागण्यांत दवरतलो म्हूण. दुसरे सुवातेर इगोर्जे निमाणी रीत सोंपले उपरांत आमी सिमेत्रींत येतल्यो. सगळ्यांत पयले सुवातेर आमचे यादनीक भाव भितर सरतले, ताचे उपरांत ताची घरची आनी मागीर जागो आसा जाल्यार दुसऱ्यांच्यान भितर येता नाजाल्यार मातशें उपकार वता भायर रावत. कित्याक सगल्यांक माती लावंक सोयेक मेळटलोच. जे भाशेन जॉयन सांगला एकामेकांत मातशें पयस रावया. ही महामारी वा पिडा अजुनूय संपोवंक ना. ह्या पासत मातशें चोत्र्यान जियोया. हे आमच्या भावा पासत आनी एक फावट देवाक आर्ग दिता आनी दिन वाजता. मोशा बाबा भयणीनो आमच्या यादनिका पाजो कामिलाच्या देण्या खातीर ह्या मिसान आमी देवाक दिन वाचला. 101 वर्सांची ताची जिविताची यात्रा 50 आनी 4 वर्सां यादनिकी आनी गोवळीक मुणयारपणाची यात्रा. ताचे उद्देशीं कितल्या जाणांक बरेपण आयलां. ह्या सगळ्या देण्यां खातीर आमी भोव पवित्र त्रित्वेक ह्या मिसान दिनवास आनी आर्गां दिल्या. आनी जरी तर आमी बाबडतान जाणो कोणूच आमी हांगा रावंक येवंक ना. मरणा उद्देशीं आमचें जिवीत संपोना. आमी बापाच्या गोपान सासणीक सुखान जियोंक वेता. तरी आसतना मनीस कशें मरण आमकां एक दुखाची घडणी. मरणा उद्देशीं आमचे फामिलीन एक स्वात रिती जाता. पाजो कामिलाच्या मरणा उद्देशीं ताची फामील दुखी जाल्या म्हूण आमी जाणो. सगल्यांक तुमकां ताच्या घरच्यांक ताच्या भावाक ताचे भयणींक ताच्या सगल्या घरच्यांक फामिलीच्या वांगड्यांक नेव्यूज निसीस तुमकां सगल्यांक आमी बुजोवन दिता. पाजो कामील बरो पाद्री कसो जियेलो. हांवें ताका भुरगो पाद्री कसो वळखला. जेन्ना गोवळीक विद्या मंदिरांत हांव आसलो म्हजी ट्रेनिंगांक पेडणे गेल्लो आनी तेन्ना तो तोरमास फिरगोशेन वावुरतालो. सगळ्यांक हांव गोट फिरगोस्ती. थंयसर ट्रान्सपोर्ट बा तेन्ना जबरसो नासलो आनी ह्या गोट फिरगोशेन तो मिस्योनारी उर्बेवंत गोवळी कसो वावुरतालो. हे आमच्या तुमचो फादर जॉन कामील बरो यादनीक उर्बेवंत गोवळी कसो जियेलो आनी आतां बापाच्या कोपान आसा म्हणटच तुमचे खातीर फामिली खातीर आनी आमचे खातीर गोंयचे पवित्र सभे खातीर तो निरंतरी विनंती करतलो म्हूण आमकां बाबार्थाची खात्री आसा. असल्याच बाबार्थाच्या आनी बोरवाशाच्या भावनांनी भरून पाजो कामिलाचें मरण आमी मानून घेवंक वावरुया. निमाण्या मागण्यांक उबे रावुया. बाबा भयणीनो मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो
बावडत्यांचे चाली पोरमोणे पाळटना दोनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या पाद्री भावाची श्वांव कामिलाची आमी मातयेक लायताव ती विनाशी कूड सोर्वेस्पोर भोगतांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्योंतांच्या सोम्यान मेळोवं अशें मोरणांच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंवड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्योंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवूं परमेश्वराच्या आदीं तो कोरा. तुका आपयलोलो जेजू तुका स्वागत करूं. अब्रामाच्या गोपा देव तुका उलोवंक पावूं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा आदीं तो कोरा. सासनांचो विसो सर्वेस्पोरा ताका लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकूय. बो दयाळ बापा, आमच्या याज्ञिक बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करतांव. जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण थीर बोरवाशान पातयेतांव. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक साबार देण्यांनी तुवें बोल्लोय अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ता थंय भोगतांच्या एकोटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचतांव. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थन तुका कृतीन मानून घे. आमच्या पाद्री भावाक सुर्गींचीं दारां उकोड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसाव तीं खेरीत भाशेन ताचीं घरचीं बावडताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशीं कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या पाद्री भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जियोव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदीं भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाबूं. Jesus bendito
आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या पाद्री बाबाक सोमयाचे आधीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आणि निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवंत करू. आमच्या बाबा फादर जॉन कामिला पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणे मुळे हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरोत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणीक मरचोना सासणांक मरचोना. दोरेके बिनोणे फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. तुजे लागीं प्रार्थनाव आयक आमकां. आयक आमकां. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोम्या आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेलोल्यांक जिवंत केले. जिवांव कामिलो आमच्या यादनीक बाबाक सासणांक जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें सुर्ग बासयलोय. आमच्या बाबाक आतां तुज्या राजांत घे. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय. पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुजो यादनीक ताका केलोय. आतां तुज्या बाटिवंताच्या जोम्यांत ताका एकठांय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगटाच्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोय. ताका आतां तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक पोसलोय. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमच्या यादनीक बाबाच्या मरणा वरवीं आमी अदीक करून ताची गोडची दुखेस्त जाल्या. बाबार ताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धीर दी. आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकवलेलें प्रार्थन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव जशें आमची पापां पुस. आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थनाव. तुज्या मेल्ल्या चाकराची आमच्या पाद्री बाबा जोआंव कामिलाची काकूट कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्या थंय एकवटायलो. दिसभरी तुजे काकुतीन सुर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बाबा म्हणिनो आंकवार मारी पवित्र सभेची आवय गरीब भाशेन याज्ञिकाची आवय जोआंव कामिलाक जशें आमी आयकलां सायबीण मायची खेरीत भोगती आसली. तिका ताचे खातीर आमी उलो मारुया म्हणून नोमान मारिये तुवें बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताणे आसा. घोस्कऱ्या मोने तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापण्या खातीर विनवणी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासणाचो विसो सर्वेस्पोरा ताका लाभोय. दयाळ बाबा तुझ्या गोवान बाळगून दवर. जेजू वांगडा तुजे बेगेन बरेपणान सुखेस्त कर. इगूर आमी मागेले हांव सोडलेली सादी कोरजिवी पुनर्जीवन जेजू
मातशें सायडीक रावता हां
तूं वचपाचा घालून तूं घालून वचपाचा कितें लास्ट मनाचा लोकांनी कवर करूया बंद करता